कितें म्हाजो वांगडचो भाव म्हणना फ्रेंड म्हणना म्हणजे एवरीथींग ताजी जाग्यार हांव आशिल्लो आयज दोतोर फोंडे माथ्यार घेतला हांगा पळय घेवपाक ताका डायबिटीज आसली तो इमिडिएटली वचूंक जाय सो दोन फोन न्ही ताका एक फोन ताका सकयल पडलो सो वचून जातकीर ताणें तो फोन काडलो तितून काडटा आसतना तशें खंय तरी चाकून मारले मरे पळोवपाक सारन करून पळो हांवें ते फकाणाचेर धर म्हळें ब्लू जाल्लो मयूस जाल्लो तिणें दाखयलें म्हाका बायटांक मारलो वांगडा आसा सुशांत जे काल केतन भाटीकार वांगडा आशिल्ले वांगडा सो आमी तेजे कडल्यान जाणा जावन घेतलें की कशा पद्दतीचें आनी कितें थंय घडलें तें सुशांत बाब थंय अशें कितें घडलें अशें वाटेक वाटेक आमी येताले पळय रिटर्न घरा कडेन ते वाटेक मुतोर सो हांवें कितें म्हणलें आमी मुखार म्हणटा तो पयलीं कितें धाब्यार आमी जेवया रात जाल्ली म्हणपाक म्हणलें थंयच मुतया म्हणपाक तो म्हणना हांगा पळय घेवपाक ताका डायबिटीज आसली तो इमिडिएटली वचूंक जाय सो ते क्रॉस रोडा बी थांबलो गाडयेन थंय लायट तशें कांय ना तो तो वचता रस्तो दांडेली वचता म्हणटा मातसो थंय थांबले कडेन तो मुतूंक भायर उबो रावलो आनी हांव मुतूंक भायर उबो रावलो मुतान हातून दोन फोन न्ही ताका एक फोन ताका सकयल पडलो सो वचून जातकीर ताणें तो फोन काडलो तितून काडटा आसतना तशें खंय तरी चाकून मारले मरे पळोवपाक सारन करून पळो हांवें ते फकाणाचेर धर म्हळें ताका गाडी बस तें बटन लायलो चेन काडटा आसतना लावन लायले बी आनी गाडये कडेन आसून ताका तें हें ब्लॅकआउट जाल्लो दिसता मागीर थंयच्यान ताका गाडयेन घालून हांगा हाडलो आनी थंय रेंज नासली आनी कोण आहले वांगडा ना हांव तो खंय गेलो दोगी जाता खंय गेलो हय कितलेय कामाला आमी दोगी जाता मागीर हांवें तेगे भावाक फोन मारलो कौतुकाक फोन मारलो अभी तेका फोन मारलो आनी म्हणलें ताका अशें जाल्लें हा प्रॉब्लम जालो तूं मातशें एम्बुलन्स घेवन म्हणलें हांगा यो खंय बॉडीचेर यो आनी पावस पडले कारण म्हाका चलोवपाक मेळटा गाडी तशी आनी थंय गाडी एक पडिल्ली आसली सो थंय करता म्हणल्यार ह्या बॉडीचेर हांगा येयलें कौतुकान ताका हॉस्पिटलान हाडलो हॉस्पिटलान व्हरपाक ताका ऑलरेडी बीस काडलो म्हणटालें ब्लू जाल्लो मयूस जाल्लो आनी तिणें दाखयलें म्हाका बायटांक मारलो म्हणटा म्हणजे थंयच्यान तुमी प्रवास करता आसतना वाटेक म्हणजे कितलो टायम लागलो थंयच्यान येवपाक वचून एक वर सवार गेलें वर सवार देड वर म्हळ्यार जाता कारण की म्हाका गाडी चलोवपाक मेळना न्ही न्यू पावस पडला प्लस थंय गाडी पडिल्ले कारण म्हाका सगळें ट्रॅफिक मेळ्ळें आनी म्हाका फोन ते लागना म्हणटा म्हाका एक जाग्यार फोन मारून रावपाक न्ही हांवें तांकां कौतुकाक फोन मारलो हांवें अबीक फोन मारलो फ्रेंडाक अबी ताका म्हळ्यार घरा चलून ताका सांगलो भितर आसा मागीर तशें करून एम्बुलन्स हाडलें तें एम्बुलन्स थंय घाललो जवळ जवळ एक वराचो प्रवास गाडयेनूच काडलो हय हय मागीर डॉक्टर म्हणपालो टायम जालो तो डिपेंड तो कसो कितें आसता आनी सुचना म्हणजे खंय व्हरचो आनी खंय व्हरचो ना पूण हांवें जालें जाल्यार म्हाका डिसायड केलें की हांवें गोंयान गेलो सारकें कित्याक हांव जर रामनगर गेलो तो बेळगांव जालो वॉटेवर ते गोंयान गेल्यार आमकां एक्चुअली की बॉर्डरीचेर ताजो भावाक ऑलरेडी सांगलें न्ही हांवें सो थंयच्यान गाडी भायर काडटना हांवें डिसायड गोंयान व्हरतलो आनी भावाक मागीर फोन मारतलो आनी तें एम्बुलन्स हाडलो ते पयलींच डिसायड केलें तें सांगलो हांवें तेका फोनार सांग म्हाज्या फ्रेंडाक हांवें अशेंच करून घे तांच्यान एम्बुलन्स बी हाडली थंय कितें आसता अशें आसता बाबा एम्बुलन्सीन ऑक्सिजन आसता कितें आसता हांव तेज्या फास्ट पावलो जाल्यार उदक एक एम्बुलन्सीन ऑक्सिजन बी कितें आसता न्ही सो मनशान कितें कितें म्हाजो वांगडचो भाव म्हणना फ्रेंड म्हणना म्हणजे एवरीथींग एक वेगळे तरेचें नातें तुमचें जीव म्हणजे अशें हांव सुद्दां आयज ताजी जाग्यार हांव आशिल्लो आयज दोतोर फोंडे माथ्यार घेतला त्या दिसा हांवें कांयच करूं ना हांव ताका मेडिसीन हाडून दिवपाक शकलो ना कित्याक सर्कमस्टन्स अशें आसलें की कांय करूं शकना तर हे आशिल्ले सुशांत कवळेकर जे तेंच्या वांगडा आशिल्ले आनी सातत्यान जेन्ना जेन्ना केतन भाटीकार कसलें काम करपा खातीर मुखार सरतालो तेन्ना तेन्ना तेंचो पाठिंबो जो आसा हो तेंच्या वांगडा आसतालो दोगांची एक भाव भावाचें कशें नातें